नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवयाच्यो खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज हरियाणाच्या जिंद हांगा देशांतली पयली हायड्रोजन रेल्वे सेवेचें लोकार्पण केलें. गाडयेक जिंद ते सोनीपत मेरेन धांवपी ही रेल्वे सेवा नितळ आनी शाश्वत येरादारीच्या दिकेन भारताचें एक म्हत्वाचें पाऊल जावन आसा. जर्मनी, जपान, चायना आनी अमेरिके उपरांत हायड्रोजन रेल्वे सेवा सुरू करपी भारत 5वो देश थारला. ही रेल्वे पुरायपणान भारतांत भारतीय तंत्रगिन्यानाचो वापर करून घडयल्या. ह्या वेळार उलोवप करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अशे तरेची हायड्रोजन रेल्वे सेवा भारतांत सुरू जावप ही देशा खातीर अभिमानाची गजाल जावन आसा अशें नमूद केलां. तशेंच फुडारान संशोधनाच्या नवाचारांतल्यान ही सेवा आनीकूय सवाय आनी सोपी जातली अशी आस लेगीत प्रधानमंत्र्यांनी उक्तायली. सोनीपत के बीच हाइड्रोजन ट्रेन चली है. अभी ये सफर 90 किलोमीटर का है, लेकिन भविष्य में इसका विस्तार होने की बहुत संभावनाएं हैं. अभी दुनिया के 3 या 4 देश ही हैं जिनके पास हाइड्रोजन ट्रेन चलाने का सामर्थ्य है, और जिन देशों में अभी ऐसी हाइड्रोजन ट्रेन भी चल भी रही है, वहां बहुत शुरुआती दौर में है. साथियों, जिंद से सोनीपत को चलने वाली हाइड्रोजन ट्रेन दुनिया की सबसे ताकतवर हाइड्रोजन ट्रेन है. ये हाइड्रोजन ट्रेन 3200 हॉर्स पावर की है. 3200 हॉर्स पावर. और सबसे ताकतवर ही नहीं, भारत की हाइड्रोजन ट्रेन सबसे लंबी भी है. भारताच्या तंत्रगिन्यानाच्या प्रवासान आयचो दीस ऐतिहासीक थारतलो अशें कार्यावळींत उलयतना केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. देशांत स्वदेशी हायड्रोजन तंत्रगिन्यान तयार करपाचो संकल्प नेटान उबारून धरिल्ल्यान पुरायपणान स्वदेशी आशिल्ली ही रेल्वे सेवा तयार करप शक्य जाला अशी खोस लेगीत मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी उक्तायली. ये भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन है. ये रेलवे के मॉडर्नाइजेशन का माननीय प्रधानमंत्री जी ने इन जो 12 वर्षों में एक बड़ा एक तरीके से लगातार एक के बाद एक वंदे भारत, अमृत भारत, नए स्टेशन बनाना, नई पटरियां बनाना, वो जो काम लिया है हाथ में रेलवे का विद्युतीकरण करना, ये सब उसी का हिस्सा है माननीय प्रधानमंत्री जी के उस संकल्प का. साथियों, जब कांग्रेस की सरकार थी तब हरियाणा में रेलवे के लिए मात्र 315 करोड़ रुपए देते थे. 315 करोड़. आज प्रधानमंत्री जी उस 315 करोड़ से 11 गुना बढ़ाकर 3,500 करोड़ रुपए हरियाणा में रेलवे के विकास के लिए देते हैं. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी चंदीगड हांगा आयोजित कार्यावळीन प्रधानमंत्र्यान हस्तुकी केंद्र सरकारान राज्याक तरेकवार उदरगतीच्या प्रकल्पांची भेट दिली. हातूंत भलायकी क्षेत्र तशेंच हेर म्हत्वाच्या वाठारांचो आस्पाव आसा. ह्या वेळार उलोवप करतना चंदीगड सावन तरेकवार मोहिमो राबोवन पुराय देशा खातीर देख तयार केल्या. देशान दंड संहितेच्या बदला न्याय संहिता वेवस्था हाडून ती सगळ्यांत पयली लागू करपी चंदीगड राज्य आशिल्लें. तशेंच तरेकवार हायटेक तंत्रगिन्यानाची सुरवात करपाचें श्रेय लेगीत चंदीगडाक वता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. 2014 से पहले अगर ये स्थिति आती तो आज हिंदुस्तान का रेलवे का काम पूरा का पूरा ठप पड़ा गया होता. क्योंकि उस समय 2014 में देश का बहुत बड़ा हिस्सा था जहां हमारी ट्रेनें
सिर्फ और सिर्फ डीजल से चलती थी। अब आप सोचिए, अगर डीजल आना बंद हो गया होता और डीजल से चलने वाली ट्रेनें कैसे चलती, देश कितने बड़े संकट में आ जाता। लेकिन साथियों, 2014 की स्थिति नहीं है ये मोदी है। 20 जुलै सावन सुरू जावपी संसदेच्या पावसाळी सत्राच्या फाटभुंयेर आयज केंद्र सरकारान सर्वपक्षीय बसका आपयली। ह्या बसके वेळार साबार फुडाऱ्या सयत चर्चा करून ह्या सत्रांत तरी संसदेचे कामकाज कसल्या जाडमेळशिवाय जावचे हे विशीं चर्चा जाली। 20 जुलै दिसा सुरू जावपी संसदेचे पावसाळी सत्र ऑगस्टाच्या 13 मेरेन चलतले। या सत्रांत केंद्र सरकारा वतीन कांय म्हत्वाची विधेयकां मांडपाची शक्यता आसा। देखून या सत्रांत कामकाजान सुरळीत आनी आडमेळी शिवाय जावन म्हत्वाचे कायदे घडोवप सरकाराचें ध्येय जावन आसा। गोयचे लोकजिवीत, लोकसंस्कृती आणि लोकसाहित्यातले गिरेस्त दायज लोकां मुखार मांडपी लोकसाहित्य संमेलन 2026 18 जुलै दिसा पणजेंत आयोजीत जाता। ह्या संमेलनाच्यो अध्यक्ष म्हालगड्यो लोकसाहित्य संशोधक डॉ. अरुणा ढेरे आसतल्यो। हे संमेलन विवेकानंद सामाजीक आणि शैक्षणिक संस्था केरी 70, कला आणि संस्कृती संचालनालय आणि इन्स्टिट्यूट मिनेजीस ब्रागांझा हांच्या जोड पालवान फाल्यां सकाळी 9 ते सांजे 5:30 वरां मेरेन आयोजीत जातले। संमेलनात लोकसाहित्यातल्यान प्रतिबिंबीत जावपी निसर्ग आणि पर्यावरणीय जबाबदारी या विशयाचेर परिसंवाद घडोवन हाडटले। आयोजकांनी संमेलनाविशीं सविस्तर माहिती दिली। 18 जुलैला इन्स्टिट्यूट मिनेज ब्रागांझाच्या मुख्य सभागृहामध्ये लोकसाहित्य संमेलन 2026चं आयोजन करण्यात आलेले आहे। या संमेलनाच्या अध्यक्षपदी आदरणीय डॉक्टर अरुणा ढेरे यांची उपस्थिती असेल। तसेच या संमेलनाचं आयोजन करताना आम्ही एक परिसंवाद, ज्याच्या ठिकाणी लोकसाहित्य निसर्ग यांचा अनुबंध अशा विचारांनी परिसंवादही आयोजित केलेला आहे। आणि या परिसंवादामध्ये डॉक्टर विनय मडगावकर आहेत, डॉक्टर गीता एर्लेकर आहे, त्याचबरोबर विठ्ठल शेळके आणि प्राध्यापक सुषा होणकर यांचा सहभाग असेल। मी स्वतःही त्याच्यामध्ये सहभागी आहे। या परिसंवादाचे अध्यक्षपद गोमंतकीय थोर लोकसाहित्याचे अभ्यासक संशोधक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाई हे असतील। वेगवेगळी लोकगीतं जी आहेत आणि लोकनृत्य जे आहेत यांचंही आयोजन या निमित्तानं करण्यात आलेलं आहे। त्याच्यामध्ये दौले वाणीचं वादन आहे, जात्यावरील ओव्या आहेत। गोयच्या खेळामेळार उत्कृष्ट कामगिरी करपी गोयचो नामनेचो स्क्वॉश खेळगडो यश फडटे हाच्या घरच्याक मेळून मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी तांकां 12.5 लाख रुपयाचो आधार निधी सुपूर्द केलो। 2028 वर्सा लॉस एंजल्स हांगा जावपी ऑलिंपिक खेळा सर्ती खातीर तयारी निमतान यश फडटे हाका अतिरिक्त आर्थीक आदार दिवपाचें आश्वासन लेगीत मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिलें। बार्सिलोना ग्लोबल स्क्वॉश टूर 1 जिखून तशेंच अमेरिकेंत प्रतिश्ठीत स्लिममॅन भोवमान मेळोवन यश फडटे हांणी गोंय तशेंच भारताचें नांव वयर काडलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी एक्स माध्यमाचेर संदेश घालून ताची तोखणाय केल्या। तशेंच गोंय सरकार प्रतिभावंत खेळगड्यांक उर्बा दिवपा खातीर आनी पात्र खेळगड्यांक गरजेचो आदार दिवपा खातीर वचनबद्ध आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत मुखार म्हळां। गोंय आनी गोंयकार कला तशेंच प्रतिभेंत समृद्ध आसात म्हूण सगळ्यांकूच आपली कला वा प्रतिभा लोकां मुखार मांडून आनी तातूंतल्यान एक यशस्वी वेवसाय घडोवपाची संद मेळना। कांय वेळार गोंयच्या खाची कोनशान नदर मारल्यार आगळी वेगळी प्रतिभा आशिल्ले कलाकार दिसून येता। समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी कावरे गांवच्या भेटे वेळार थंयच्या एका थळाव्या कलाकाराची भेट घेवन तेणी तयार केल्ली कृत्रीम फुलां आनी तुऱ्याची पळोवणी केली। तिची प्रतिभा पळोवन मंत्री फळदेसाय हांणी तिचें काम हस्तकला येवजणे अंतर्गत हाडून तिका फावो तो आदार दिवपाचें आश्वासन दिलें। आयज आमी आसात तो गांव कावरे, म्हजो ओरिजिनल गांव, ज्या गांवान भितर म्हजो जल्म जालो आनी त्या गांवान भितर आयज हँडीक्राफ्ट ह्या आमच्या गव्हर्मेंट एजन्सीच्या तर्फे हे हँडीक्राफ्टांतल्यान बरे तरेन आर्टिफिशियल फ्लावर
बुकेज तयार केल्ले आसात. खूप खूप अभिनंदन करता. विधी आमचे सरपंच तांच्या नेतृत्वाखाली आमच्या सगळ्या महिला भगिनी आयल्यो आणि तांणी सुंदर अशें हे एक्झिबीट केल्ले आसात. हे तांचे टॅलंट, हे तांचे क्रिएटिविटी म्हाका दिसता निश्चितच आमच्या ग्रामीण भागाक रोजगार दिवपाचे उपयुक्त ठरतले आणि हाचे फुडें वचून तांचे मार्केटिंग करपाचें, तांचे व्हॅल्यू एडिशन करपाचें आणि एक नॅशनल लेवलाचेर तांचे एक्झिबिशन भरोवपाची ही जबाबदारी आमची जावन आसा. हांव सरकारा कडेन तांचे हे सगळो उपक्रम आसा तो मांडटलो आणि तांकां सरकारान मदत करची आणि तातूंतल्यान तांचो धंदो तांच्या घरा कडलें काम करूनय तांकां एक आपल्या कुटुंबाक कितें तरी कमोवन दिवपाची शक्ती निर्माण करतले. कांय दिसां खातीर राज्यांतल्यान लुप्त राविल्ल्या उपरांत पावसान परत एकदा गोंयांत काल सावन घसघशीत हजेरी लायली. तशेंच आयच्या दिसा खातीर हवामान खात्यान येलो अलर्ट जारी केला. तशेंच 17 ते 23 जुलय मजगती हवामान खात्यान उक्तायल्ल्या अदमासा प्रमाण उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या चडशा भागांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. ह्या काळान खाशेलो अलर्ट जारी करून नासलो तरी आसतना पावस सक्रीय उरतलो. मजगती गेल्या 24 वरांत सांगेमालांत सगळ्यांत चड 133.5 मिलीमीटर पावस नोंद जाला, जाल्यार वाळपन 122.1 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. इतलें खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.